Yeah. Good morning, sir. Father son. Yeah, yeah. Okay, well. This is my sister. Yeah, thank you. Stand this side, facing the sun. Yeah. Hudlo. Tarik mah. Start. Today we are at Lankade. Our ward member, Savi Fernandez is here, along with people from our ward. आज आम इनॉग्रेशन कोतात आमचे बांदाचे हिंगा रिटेनिंग वॉल साम करपाक कित्याक रिटेनिंग वॉल कोसळ्ळा म्हण आनी WRD डिपार्टमेंटान आमचे प्रोपोजल अप्रूव करून 18.5 लॅक्साचे about 18.5 lakhs proposal has been approved and tendered. आनी कितें जाता आमचे हे रिटेनिंग वॉल गेले जाल्यार उदक भितर येता आनी शेत पिड्यार जाता. आयज पासून म्हाका लोकांन सांगलां ती हायट मातशें वाडोवपा आसा करपाची म्हण हांव ते प्रपोजल घाता पासून हें कोत्ता आसतना हायट वाडोवपाक आनी आय वील गेट दॅट अप्रूव फ्रॉम द गव्हर्मेंट. सो आय वन्स अगेन थँक दी ऑनरेबल WRD Minister Subhash Shirokar for having taken keen interest and pursuing this and getting this approved. I also thank our executive engineer and our AE Vinu along with Reshma and Avinash Asgaonkar. हांव आनीक पाटी हांव देव बरें करूं म्हणटा आमगे शेतकाराक कित्याक आमगे शेतकाराचे पासत आमगे शेत रोयतात शेत बरें करून जातात. आनी आयज पळयलां एक यंगस्टर आयलो आहा हिंगा हांवें ताका पासून फुडें काडला कित्याक म्हाका उमेद आहा ते आमचे भुरगे आहात ते तरणाटे आहात ते येवपा फुडें आनी शेत रोवपाक शेत करपाक कित्याक नाजाल्यार आमचें शेत तेशें पिड्यार जातलें आनी कोण मागीर फुडें येचना शेत करपाक. सो आय एम हॅप्पी दॅट लोक आजून कोत्ता शेत आनी दे हॅव अ सेन्स ऑफ डुईंग एग्रीकल्चर एंड दॅट इज रिटर्निंग टू द लँड. एक पाटी तुवें कितें केन्ना आत गायले जाल्यार हूंय फुडें मागीर तुमकां परत येतलें करपाक. इट्स लायक यू ट्राय मेकिंग अ डिश you will come back to make the dish again. If you never put your hand in something, you won't come back to do anything. A little bit we must encourage our youth, we must encourage our children to do this kind of noble works. I call them noble. First it was part of agriculture, was part of our life. Today everyone is wanting white collar jobs, everybody wants to go up, want to go out also. I don't blame people because the conditions which are here, but I think we should not lose sight of our land. आमी सरकारान व्हडलो इव्हेंट केलो सेव सॉयल म्हणून सद्गुरू काडला पयशे मोडले थिंगा हांव नेणा कित्याक पयशे मोडपाचे सेव सॉयल म्हणून आमचे गोंयकार सेव सॉयल कोत्ताच आनी आमी जात तितले आमी आमची माती आहा ती आमी साल्वार करूंक सोदतात. नाल्यार तुमी जाणात कितें जाता दोंगर कापतात रान काबार कोत्तात आनी सेव सॉयल म्हणून आनी कांय उरना तें बेश्टें एक स्टेज इव्हेंट म्हणून जाता आनी सॉयल कांय सेव जायना आमचे सगळे जागे काबार जातात. सो सॉयल ऑल्सो गेट्स डिस्ट्रॉयड. विथ एग्रीकल्चर एवरीथींग रिमेन्स. पळय तुमी द बांद्स आर देर, वॉट वी कॉल डायक्स आर देर, वी हॅव इवन दीज the water channels, the manus. So many things are part of our heritage. It's not just churches, temples and places of monuments. Even this is part of our heritage and our culture. And I think we need to promote these kind of activities. We need to encourage these, and I think we can sustain Goa by itself without having to rely on outside states
for whether it is agricultural produce or any food items, we can be self-sustaining as we have been before. And I think we need to compliment and congratulate all our ancestors who have been doing this. There is no change in history. The change in history, what we see is only depletion of these good works and finishing of our lands. And therefore, I appeal to each and every one, maintain the essence of agriculture. You will maintain the essence of Goa. पयले चवथेर आमच्या MLAक आमी देव बरें करूं म्हणटा. तेच भाशेन आमच्या सगळ्या व्हड वानांतल्या भाव भयणांक आनी लांकडेच्या भाव भयणांक जायते तांकां त्रास पडटाले हिंगा वचपाक आनी जीं घरां हिंगा आहा पळय तांकां कित्याक लॉंग रूट जाता आनी खोडपी रूट जातालो. सो सरान हो इनिशिएटीव घेतलो आनी हें म्हणलें रिटर्निंग वॉल जावंकूच जाय ह्या पावसा पयलीं. सर तुका आनी एकदां सगळ्यांच्या नांवान कालचाचे खोलायतान चडांत चड देव बरें करूं. तेच भाशेन प्रेस मिडियाक आनी उरलेल्या सगळ्या आमच्या भाव भयणांक चडांत चड देव बरें करूं. हांव चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा आमच्या सराक, कित्याक ताणें आमचें हें पुरें सोंपण पुरें करूंक ताणें आमकां आदार दिलो म्हूण. आनी आमी आतां म्हाका 75 वर्सां जालीं आमी ह्या हातून येताल्या. खूब आमकां त्रास पडटाले. त्या पासून ताका देवान बरी आंग दिवची आनी बरें हें करचें. चड आनी चड देव बरें करूं. हांव लोरिना फेर्नांडीस लांकडेची आनी देव बरें करूं म्हणटा कालू सराक. कित्याक जायतीं वर्सां जालीं आतां 51 वर्सां जातलीं म्हाका. आमी हे वाटेंतल्यान चलता. रोड नाहल्लो आमकां आनी चोरोप बी येतात आनी क्रोकोडायल आनी आमकां भिरांत दिसता. आनी आतां तो फुडें चल्ला करपाक. चड आनी चड देव बरें करूं सराक आनी ताच्या मेंबरांक. उदक सगळें भरता न्ही, दर्याचें येता, मागीर आमचें आयरीचें येता तेन्ना सगळें आनी आमकां चलोंक जायना आनी वयल्यान येवपाक आमकां जायते त्रास पडटात. आनी आतां आमकां चलोंक जायना न्ही, म्हजी मांयक ती जाणटी जाल्यार न्ही. आनी आतां तो फुडें चल्ला म्हणून आनीक चड देव बरें करूं. गॉड ब्लेस. हें बांदून आमकां जायतो जातलो फायदो न्ही. आतां आमी मोटरसायकली कितले पयशे घालता, रिक्षाक घालता वयल्यान येवपाक. हेणे आमी 10 रुपया जाणटी तो 10 रुपयांनी पावतलीं आनी आमचे 20 रुपयांनी फूल टिकेट, तांची 10 रुपया. जायतो फायदो जातलो आमकां.